जमा झाला तर कितें कारण आसा? पहिले स्वाते सातेरी देवीच्या नावान सगल्यांक देव बरी सांस. आयज आमी एक बरें कामां घेतलेली आहा. आमचे सातेरी देवलाचे काम केलेले आहा थ्रू जिल्ला. आमचे गौरी कामत बरें काम करपी सगल्याक ते वावरता. आनी हांव आयज तेंचो वेडींग एनिवर्सरी तसोच तेज्या घोवात प्रमोदाचो आमचो बड्डे हांव तांकां विश करता वेडींग एनिवर्सरीक तसोच प्रमोदाच्या बड्ड्याक. आनी हांव मागता देवा कडेन तेंचेर बेसांव घालची आनी सगळीं तेंची चिंतलेली कामां जावची आनीक लोकांची आमची कामां करपाक कितें हात घोट करचे आनीक अशेंच सगळ्या लोकांची आमचे बेसांव तुमचेर आहा आनीक अशेंच ह्यान आमचे बेसांव घालून आमची फुडें कामां करची. आनी अशीं कामां करतलो जाल्यार कोंकणाची कामां न्हू केन्ना कसलेंय काम करून घेतलो जाल्यार खूब त्रास पडटा आनी हे त्रास ते करून हाडले म्हणून तुका हांव थँक्यू म्हणटा. हे सगळ्या आमच्या कमिटीच्या नांवान तशेंच लोकांच्या नांवान अशीच आमची कामां करया आनी अशीं कामां जाली जाल्यार आमच्या लोक आमी सगळे खुशी जातले. थँक्यू. तुमचे दोन शब्द कितें तुमी कितें तरी हातीन घेतला, प्रोजेक्ट घेतला, कसलो प्रोजेक्ट घेतला आनी केन्ना पर्यंत पूर्ण जातलो तो? सर्वप्रथम सातेरी मातेक प्रणाम करता आणि आज हांगा आमच्या ह्या धाकट्याशा कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित आमचे आमदार बाबा तसेच आमचे म्हजे वांगडी चिंबल गांवचे सरपंच संदेश शिरोडकर तसेच अध्यक्ष आसा तो आमचो. मागीर हांगासरलो लोकल पंच दयेश वेंगुर्लेकर, ह्या देवस्थानाचो अध्यक्ष नारायण कलंगुटकर, देवस्थानाचे सगळे हांगा जमिल्ले मेंबर आनी हांगा जमिल्ले सगळे लोक. हांव सगळ्यान पयलीं सांगपाक सोदता की जेन्ना हांव हांगा इलेक्शनाक भोंवतालें तेन्ना हांवें तांकां सांगिल्लें की हांव हें काम बेगींतल्या बेगीन हांव घडोवन हाडटलें आनी प्रयत्न करतलें की बेगींतल्या बेगीन म्हज्या हातच्यान ही सेवा जावची म्हणून. कसलें काम? हांगा आतां आमी शेड रिकन्स्ट्रक्शनाची घेतल्या. रिकन्स्ट्रक्शन शेडीचें करतलीं आनी त्याच भायर जे गर्भकूड आसा देवीची हय गर्भकूड आसा ती बी रिकन्स्ट्रक्ट करून थंय ग्रेनायट घालपाचें काम आमी हातान घेतिल्लें आसा. सो आतां रोखडेंच तें सुरू करतलीं आमी. आयज ताजो आमी शुभारंभ केल्लो आसा, श्री गणेशा केल्ली आसा. हांव सांगपाक सोदतां हांगासरल्या जे म्हजी एरिया आसा चिंबल गांव ज्या जाग्यार हांव झेडपी आसा, हांव सगळ्या लोकांक आश्वासन दिवपाक सोदतां परत एकदां जें हांवें आश्वासन तुमकां सगळ्यांक दिलां आयज पर्यंत तें हांव पूर्ण करपाची फूल म्हज्या 100 न्ही 200% हांव करतलें आनी त्या हेजो आज सुरवात हांवें केल्ली आसा. तुमी तुमचो फंड यूज करतले की झेडपी फंड यूज करून तुमी हे आतां झेडपी फंडूच हांव यूज करून करतलें कारण हांवें सांगिल्लें तांकां जाल्या बरोबर हांव कामाक लागतलें म्हणून. कितल्याचो टेंडर फ्लोट जाला आसा? कितलो? अरावंड म्हजो जेन्ना आमी एस्टिमेट काडलेलो तेन्ना अरावंड 14 लाखाचो एस्टिमेट जाल्लो. 14 लाखा भितर हे गर्भगूड टायल्स घालून तुमी शेड बांदून दितले तुमी. सो ते भायर तुमी चिंबला सुद्धा एक फाउंडेशन स्टोन घालपाचे आसा, तेजे बद्दल मातशें सांगा तुमी. चिंबल गांवान म्हाका जेन्ना सांगलें आमच्या सरपंचान आनी म्हज्या अध्यक्षान की आपले ती जी एक क्रेमेटोरियम आसा ती घेवपाक जाय म्हणून. सो हांवें ताका रोखडोच कॉन्टॅक्ट केलो. जेन्ना हांव हांगा आयलें त्याच दिसा हांव थंय गेलें इन्स्पेक्शन करपाक आनी ते क्रेमेटोरियमाचे बी रिकन्स्ट्रक्शन वर्क जे म्हणजे पेवर्स आनी कितें बाकीचे सगळे बारीक बारीक कामां आसा तांकां एक रूम जाय, टाकी जाय उदकाची, हें सगळें बारीक बारीक हांवें काम घेतलेलें आसा. सो तेजो कितें एस्टिमेट काडलेलो आसा? ताजो तितलोच आसा 14 लाखाचो. ते भायर तुमी एक लोकांक आश्वासन दिल्लें की आमी गार्बेज थिंगच्यान काडटले म्हणून चिंबलाच्यान काडटले. ते काम खंय करून पावलेलें आसा? ते आतां आमी एक्चुअली बाबान हाजेर ब्रिफींग दिल्लें हेज्या पयलीं. आमी चिंबलान मिटिंगूय घेतलेली. संदेशान म्हाका आनी आमदारान आमकां आपोवन थंय आमी मिटींग घेतल्या आनी तो प्लांट शिफ्ट करपाचें आमी हाजेर आसा. तें काम चालू आसा. ते कितें एका दिसान आनी एका म्हयन्यान जावपाचें काम न्ही. इट इज अ लेंदी प्रोसेस. इट वील टेक सम टायम. कितलो टेक मच टायम म्हणल्यार डिसेंबरान इलेक्शन जालां अजून पासून म्हाका बांदून घेवं नाका. ते जातलें काम. प्रायोरिटी बेसीस आमकांय बी कचरो रस्त्यार नाका. शिफ्टिंग चालू आसा आमचे गार्बेजीचे आमी शिफ्टिंग ऑलरेडी चालू केला. आमी थिंगा रस्तो केला आनी ती शिफ्ट करपाक हांवें प्रोसेस चालू केला. आतां कितें जालां आतां पावस पडलेल्या कारणान कितें जाता थिंगा ट्रक आतां वयचे ना. आतां ट्रक थिंगा निगोत्ता. ताका लागून पावस गेलो आनी जमीन तर आमकां बरी मेवली जाल्यार आमचें शिफ्टिंगेचें काम चालू जातलें. मागीर थ्रू पंचायत आमी फॉर्मेलिटी चालू करतले. थ्रू पंचायतीन फॉर्मेलिटी चालू करता. म्हाज्या सायडीच्यान हांव एक रस्तो करतलो. जागोय हांवें पयलोलो आहा आनी ते थिंगासर एक पाट शिफ्ट जाले जाल्यार आख्ख्या आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक बऱ्याक पडटलें. कित्याक उरती धाकटी भुरगीं थिंगा इस्कॉलाक वयता आनी तुमी जाणा पावस पडलो जाल्यार थिंगा सारकें रोड आयल्यान थिंगा सारकें तेल कशें भायर सरता आनी ते भुरग्यांक माल आनी ते आख्खे एरियेक माल.
खरें म्हळ्यार असलो MRF प्लांट अशें थिकली पॉप्युलेटेड एरियान आसूंक शकना आनी हायकोर्टाची ऑर्डर आहा अशें घरां मदें केन्ना आसूंक उपकारना म्हणून आनी तेजेरी तेच चिंतून आमी तें करपाक केलां आनी हें पळय जे MRF घाल्लेलो हो पयलो आमी जेन्ना निवडून येवच्या पयले सान ते तेणी आदी घाल्लेलो आतां आमी आमच्या हितून म्हाज्या टायमार हांव हें काडपाचें 100% करतलो आनी तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या गौरी आमच्या जिल्हा मेंबराक कित्याक चिमलाय तेणें आतां पेपराचें काम केल्लेलें आहा मसोणीचें आनी हें बऱ्यांतलें बरें काम जावन आहा बरें गरजेचें काम तेजी गरजूच आसली आनी उदकाची टांकी वा तेणें आतां घालपाक केलें हें बऱ्यांतलें बरें काम हांव सगळ्या लोकांच्या नांवान ताका थँक्यू म्हणटा देव बरें सगळ्यान पयलीं श्री सातेरीक नमन करून आयज ज्या रिकन्स्ट्रक्शन शेडीचें आयज उद्घाटन जाल्लेलें आसा तुमी पयलें आसतलें की ह्या प्रोग्रामाक आमचे मदीं आमचो आमदार अब्दुल फेर्नांडीस तशेंच आमची ZP गौरी प्रमोद कामत तसोच ह्या वॉर्डाचो पंच मेंबर आमचो दयेश वेंगुर्लेकर हे सगळे आमचे कार्यकर्ते आनी ह्या कमिटीचे मेंबर जेन्ना आमी स्टार्टींग जेन्ना आमचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाले आमी आदींसून उमेदीन आसले कित्याक आमकां खबर आसली की गौरी कामतीक हांव पयलींसून वळखता आतांच न्हू की एक 10 वर्सां पयलींसून वळखता की तेज्या आंगान तो जोश आसलो वो आमी ताका जिखोवन दिले आनी तेणी सांगलेलीं जीं कामां म्हाका सांगलेलें की संदेश पळय तूं सांगता त्या प्रमाणे कामां जातलीं आनी इनिशिएटीव घेवन ही कामां घेतल्या आनी फर्स्ट आयज तेज्या एनिवर्सरीच्या निमित्तान तेणी आयज ह्या देवळाची शेड घातलेली आसा तेजो सेकंड आतां आमी रोखडेच आतां चिमला गांवांत वयपाचें आसा एक आमचो कम्युनिटी आमच्या क्रिमेटोरियमाच्या हितून जो आमकां पेवर्स जाय आसले ते आख्खे फूल 15 लाखांचो एस्टिमेट केलेलो आसा आनी जी कामां घेतलेली आहा तेणी म्हाका सांगलां की जी आमी भरपूर कामां घेतलेली आसा आमचो आमदारूय आमची कामां बरीं करता तसोच जी आमी चिमला गांवांत जे खंय कितें जालें ती आमच्या आमदारान इनिशिएटीव घेतल्या तशें म्हणजे ZPनूय घेतलेली आसा आनी जाता तितके बेगीन आमी पूर्ण करपाक लागून हांव फॉलोअप करीत आसा बाबा कडेन आमचे फॉलोअप करता आमच्या ZP कडेन फॉलोअप करता आयज हे जालें रोखडीच म्हणजे आमचे आनी एक इंदिरानगर आमी क्रिमेटोरियम घेतला ZP फंडासून घेतलेला तेवूय जावपाचें आसा मागीर आमी चिमलकणी देवळा कडेन आमी थंय मेन रोडारसून चिमलकणी देवळा थंय पेवर्स घेतलेले आसा जायती आमी ZP थ्रू आमी कामां घेतलेली आसा थोड्या दिसांनी जातली पूण हांव आयच्या एनिवर्सरीच्या निमित्तान ताका बेस्ट विशीस दिता आनी जी फुडलीं कामां चिंतलेली आहा ती पूर्ण करतले म्हणून म्हाका आशा लागता आनी थँक्यू म्हणटा पयलें म्हटल्यार सगळ्या आमच्या देवळाची कमिटी आसा जेन्ना इलेक्शनाक भोंवताले तेन्ना तेंच्यांनी सांगिल्लें की जेन्ना देवळान पांयां पडपाक आयलेले म्हटल्यार एक कॅम्पेन चालू करच्या पयलीं तेन्नाच कमिटीन आपल्याची थोडी कामां सांगलेलीं आनी आयज खरें म्हटल्यार बरें दिसता कित्याक सांग पळया जेन्नाय कितें काम करतलो जाल्यार खूब प्रोसेस आसतात बेश्टेच एस्टिमेट केलो पूण तेजी सायनी आसता मागीर ह्या टेबला वयल्यान त्या टेबलार हो सगळो प्रोसेस 6 म्हयन्या भितर ZPन करून जे हें केलां दाखयलां म्हटल्यार पयलीं जाल्यार वर्सां लागताली म्हणटाले आमी इतके पूण वर्सां भितर 6 म्हयन्या भितर जे पयलें काम जे पयलां म्हणटा तें आमी हांगासर आयज आमच्या ZPन केल्लेलें आसा सो पयलीं म्हणल्यार आमच्या देवस्थानाच्यान आनी आमच्या आख्ख्या सानकायतान वार्डाच्या सगळ्या लोकांचेर हांव पयलीं ताका थँक्यू म्हणटा कित्याक जें हें काम आहा हें व्हेरी इम्पॉर्टंट काम आशिल्लें कित्याक पावसान भायर थंयसर खूब सामान आसता ती शेड मेळत जाल्यार आमकां हांगा फाल्यां उदकाक म्हटल्यार पावस डायरेक्टली सकयल पडचो ना आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार आमचे देवळाचे गर्भकुडीचें जें काम घेतलेलें आसा तितून कितें जाल्लेलें ते पयलींचे आमी खूब पयलीं ते टायल्सींग लायलेले सो जेन्ना ते कमिटीन सांगलें की हांगासर ते ग्रेनायट लावया कित्याक जेन्ना सगळे जाण आमी मेळोन कितें देवळा खातीर काम करतले तेन्नाच देवळाची उदरगत जातली आनी देवळाचें जर बरें करतले जाल्यार अशें जर आमकां लिडर्स मेळ्ळे जाल्यार म्हाका दिसना आमचो गांव आनी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी खंयसरूच फाटीं उरतली आयज ZPन केला तशेंच आमदारी करतले तशेंच आमी सगळे जाण मेळोन हेच्या फुडें काम करया आनी जर आमी सगळे जाण वांगडा रावत जाल्यारूच आमी कसलीय कामां इजिली करूं शकतले सो इतकेंच सांगता थँक्यू तरी सुद्धा आणि प्लस तुझो बर्थडे सुद्धा आणि ज्या प्रमाणे गौरी कामतीन जे हातीन 2 कामां हातीन घेतल्या तेजे बद्दल कितें म्हणून सोदता तुवें सर्वप्रथम आम्ही हांगा सातेरीक नमन करून तुमच्या मदीं आज हांगा आमची मडगांव गौरी तशेंच म्हजे बरे मित्र संदेश सो जयेश ह्या देवस्थानाचे अध्यक्ष तातू तशेंच शेटयेबाब आनी बाकीचे सगळे जमिल्ले हांगा देवस्थानाचे कमिटीचे मेंबर्स आज आमी हांगा आमचे जे आफ्टर ZPचे इलेक्शन जातकूच आमी आमचो प्रोसेस आसता प्रोसेस तातूंत आमचें पयलें काम आतां आमचे हे पास जाल्ल्या देवळाचे आमी 2 कामां आमी ऑलरेडी टेंडर करून घेतलेली आसा एक हांगा आनी एक चिमला आनी हे आतां इतलेंच न्ही आमची आनी जवळ 5 कामां फुडल्या विकान टेंडर जाता 7 कामां फुडल्या विकान टेंडर जाता अशें करून आमचे जवळ 60 लाखाची सुमार 60 ते 70 लाखाची कामां आमी सुद्दां सद्या घेतलेली आहा आनी 70 लाखाची कामां आमी सद्या ऑलरेडी टेंडर फ्लोट जाता आनी 60 कामां फुडल्या विकान येतली
अशी विविध कामां आमी आतां सुरवात केल्ली आसा आनी फुडल्या येणाऱ्या 2-4 म्हयन्या भितर आमी म्हाका दिसता जवळ जवळ 10 कामां आमची आमच्या मतदारसंघान पूर्ण जातली. प्लस ताच्या भायर आमी मागीर कोणाक देवाक काही खुर्च्यो मागीर कोणाक तबले पेटी हे तसले बारीक बारीकश्यो वस्तू ज्यो दिवपाच्यो आसता त्यो आमी दिवपाचें आमी प्राधान्यान घेतलेलें आसा प्रायोरिटी लेवलाचेर आनी आमी ते सगळें करतले. बरें दिसता म्हाका की पयलें काम आमी देवाचें करता म्हणून पयलें काम आमी देवस्थानाचें करता थंयच्यान सुरवात करता. दुसरें काम आमी क्रिमेटोरियमाचें करता म्हणजे सामकें जे लोकांक सामकें गरजेचें कसं आसता तें काम थंयच्यान सुरवात करता आनी ही सुरवात आमच्या अशीच चालू रावतली आनी म्हाका दिसता की आमी येणाऱ्या काळान बऱ्या प्रमाणे जिल्हा पंचायतीच्या फंडांतल्यान बऱ्या प्रमाणे डेव्हलपमेंटची कामां आमी हातांत घेतले आनी बरें कार्य करतले अशें म्हाका अपेक्षा आसा. ओके देव बरें. हांव सातेरीक नमस्कार करता आनी हांव गौरी मॅडमीक खरेंच हांव आयज पयलो तेका हांव हेजो विशीस करता हॅपी एनिवर्सरी आनी हॅपी बर्थडे तेज्या मिस्टराक. आनी आमी फक्त 2 म्हयने आमी हें केल्लें रोखडीच इतली फास्ट आमची ऑर्डर आमची पास जातली म्हणून आमकां म्हणून काल आमकां अजाप दिसलें आनी इतले गवळी मेळून आमकां इतलें हें करून दिलें. खरेंच एक सातेरीचो एक चमत्कारूच म्हणून येता आनी तिणें आपले कश्टूय घेतले आनी हांव तांकां आनी कितें म्हणून सगळें बरें आनी हांगा सगळें जमिल्ल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आयज आमच्या ही एका फावंडेशनाक हें घालपाक येयलें म्हणून आनी हांव सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा.